राय पंचायतीच्या आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. पंचायत हॉलाचे नांवात बदल, टीसीपी कायदो काडून उडोवप आनी नवे प्रादेशीक आराखडो सारकिल्ले म्हत्वाचे मुद्दे ग्रामसभेत गाजले. रस्त्याची अवतिकाय, सोनसोड्यावेलो कोयर प्रकल्प, आल्ले राय महामार्ग अशा आनिकूय हेर विशयांचेर ग्रामसभेत चर्चा जाली. अमेंडमेंटाचेर TCP Act 2021 तें स्क्रॅप करचें म्हणून. कितें स्क्रॅप करता? तें TCP act 16B आनी 17(2), 39A आनी 46, 49(6) तो स्क्रॅप करचो म्हणून आनी न्यू रिजनल प्लॅन तो हें करचो, हाडचो म्हणून गव्हर्मेंटान. मानोरा लोड हो जायत दीस जाले इशू चलता आनी हो अंडरग्रावंड केबलिंगा लागून उरलो, म्हाका इन्फॉर्मेशन पडले प्रमाणे. आनी मागीर आतां तो अंडरग्रावंड थिंग जायना मागीर. सो मुगे रिक्वेस्ट प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत, पीडब्ल्यू मिनिस्टर आहा तो, ताका रिक्वेस्ट की जाता तितू बेगीन हो पयसो आनी वर्क ऑर्डर इशू करपाची जी, कित्याक हांव जाणा प्रोसेस चालू आहा म्हजो. आनी ट्रू हांव उलो मारता, एमएलए उलो मारता की बेगीन ती बेगीन रोड करचो आनी क्रिसमसा पयलीं जाता तितलो बरो जातलो म्हणलो. आनी कित्याक तो व्हेरी बॅड कंडिशन आहा रोड, व्हेरी बॅड ना व्हेरी बॅड. पुलीस स्टेशनान सो फार म्हाका कडेन आतां कांय प्रपोजल येवना, येवना पयलो तेंचो रिटर्न कांय येवना, कंप्लेन कितें येवना. आनी सो फार आमी तांकां कांय इशू करूं नासलोलें. सो तांकां लायसन्स बी कांय इशू करूं ना आमी पंचायतींतल्यान. सो तेंगे प्रपोजल येयल्लो की आमी थिंगा एनवायरमेंटाक तें हें कोताय म्हूण, ट्री कटींग कोताय म्हूण. सो आमी तांकां परमिशन बी ट्री कटींग तो हें दिता, फॉरेस्ट दिता. सो फार तेंचे कांय हें येवना, रिटर्न दिवना. आनी तांकां सांगिलां की तुमी रिटर्न दिया पंचायतींतल्यान, हांव तुका थिंग येता आनी इन्स्पेक्शन करता म्हूण सांगिलां पंचायतींतल्यान body meeting. State light is आमचो हाय मास्त, हाय मास्त हांगा एक राय जंक्शनाचे गाचे आनी एक आमी गांवकार कॉलेजी गाचू इगोजी कडेन हाय एक जंक्शनाचे गाचू हाय मास. आतां प्रॉब्लेम कितें जाला, आतां आल्लेम सर्कला कडेन, आल्लेम सर्कल आहा ट्रील आमगे, ती बी हुजरा कडेन हिंगा गाडी स्पिडीन येता. एक आमचो स्पीड ब्रेकर ना, सगळे ओपनींग आसा. हाली शिकराय थिंग ओपन आसा, राय इगोजी ओपन आसा, मागीर राय चर्ची कडेन ओपन आहा, आल्लेम ओपोजीट चर्ची ओपन आहा, सगळे कडेन ओपनींग आहा. जे लोकां जेन्ना भाशे भासी पास जाता, जेन्ना जनरेटर वयता कारण मिसा वयता तेन्ना त्रास जाता पास जावपाक. जेन्ना स्पीड माता आल्लेम सर्कल टू इतली स्पीड माता की डे बाय डे एक्सिडंट जायत आसा, डे बाय डे. आनी एक्सिडंट सगळे मोत्ता, एकटो पासून जितो उरना तितून भितर. हांवें रिक्वेस्ट केला जायत वर्सां जालीं, गव्हर्मेंटाक कळयल्लें, सगळ्यांक कळयलें, कलेक्टराक कळयलें. कलेक्टराक स्पेशली हांवें एक सरपंचाक घेवन मिटींग केल्ली आमचे. मागीर तांणी सांगलां आमी हिस्ट्री घेवन घेत एडिशनल कलेक्टराक सांगलें श्रीराम फुटबॉलीन. सो सो फार तेणी अजून कांय करूं ना. सो जायत 3-4 तर मनीस जाले, अजून पासून कांय हें जावंक ना तेजें. पूण मुगे रिक्वेस्ट कलेक्टराक, जाता तितू बेगीन तें येवन इन्स्पेक्शन करची तरी, पयलीं चोवची तरी.